country, and a nano sanitization is taking place with nano technology, and every car of Goa Miles will be sanitized in such a manner that they say 90 days, but they are going to see that it is validated, or they are going to keep the validity period only for 30 days. हेजो अर्थ कितें की पॅसेंजराची तांकां काळजी आसा, पॅसेंजराची जो ट्युरिस्ट येता वो कोण टॅक्सीन बसता तो सुरक्षीत आसपा जाय, ताका खंयची बॅक्टेरिया लागपा जायना, खंयची वायरस लागपा जायना, आनी खास करून कोरोना वायरस लागपा जायना. सो फर्स्ट टायम हो इनिशिएटीव गोवा मायल्सान घेयल्ली आसा, म्हणून हांव तांकां शाबासकी दिता. आनी गोवा एअरपोर्टार तुमी जाणा जाल्यार हो दुसरो स्टेप तेणी घेतलेलो आसा. पयलो स्टेप कांय म्हयन्या पयलीं जेन्ना खूब पॅसेंजर येताले तेणी ते कडा हें केल्ले, येता प्लेनान देंवता ताका कडा दिताले इम्युनिटी बुस्टर कसो. सेकेंड स्टेप हें नॅनो टॅक्नॉलॉजी यूज करून सॅनिटायझेशन. हें दाखयता की गोवा एअरपोर्ट सारकें उंच स्थानार आसा, सेफ्टी बाबतीन लोकांची काळजी घेता ते बाबतीन, आनी सर्विसीस जे प्रोवायड करता ते बाबतीन. आनीकूय तुमकां आठवण करता, सदांच तुमी म्हाजे कडेन कंप्लेन करताले लोकां तर्फेन की टॉयलेट सारके ना, एअरपोर्टार फॅसिलिटी सारके ना. आतां खंयची फॅसिलिटी सारकी ना हांव तुमकां विचारता. सो पयलो एक दुसरो प्रचार सदांच चलतालो, दाबोलीम एअरपोर्ट बंद जावपाचो आसा. हांव सदांच एक प्रश्न करतालो, बंद जावपाचो आसा जाल्यार 450 कोटी मायस जे पयशे हांगा आमी कित्याक मोडटा? आमी मोडले ते मोडले, ग्रेड सेपरेटरूय केलो हिंगा. ट्रॅफिक पयलीं गाडी भितर एअरपोर्टार सोडपा अद्यावर भायर उत्ताली, आतां तसलें कांय उरना. सो गोंया वाडटलें. आज तरी मातशें कोरोना वायरस आहा, आमी अशें एकदां आमची बिहेवियर आसता की गोंयानूच हें जाता म्हूण, इंडियेकूच हें जाता, आख्खे जगाक एफेक्ट जाल्लें आसा. आमी लक्षांत दवरपा जाय हें कितें जाता तें आख्खे जगा एफेक्ट जाला, गोंयाकूच न्हय. सो हळू हळू सगळे जाग्यार येतले. देर आर स्प्रे, तुम्ही स्प्रे यूज करतात गाडी भितर आणि दॅट इज फॉर दॅट टायम न्ही. बट दीस टॅक्नॉलॉजी इज नॅनो मायक्रो टॅक्नॉलॉजी. ती कितें करता, डायरेक्ट तूं जेन्ना स्प्रे करता, स्प्रे करचे पयलीं आमी कपड्यान ते सगळे क्लीन करतात आनी जितले बारीक बारीक पार्टिकल्स जितले आसात, म्हणजे फाल्यां समज स्प्रे केले जाल्यार नॉर्मली पार्टिकल ब्लॉक करपाक शकता, ते पार्टिकल सगळे काडटात पयलीं आनी मागीर आमी स्प्रे करतात. स्प्रे करतकीर हो स्प्रे वील प्रोटेक्ट यू फॉर 90 days एज पर द कंपनी. पण आमी कितें केलां की आमी अशें केलां की 90 days कित्याक रावपाचें, कित्याक टॅक्सी जी आसा ती तुगे कस्टमर बसता उठटा, कस्टमर बसता उठटा, म्हणजे तेगे कंटिन्युअस बिजनेस चालू आसता. सो ताका लागून आमी कितें केलां की इन्स्टेड ऑफ 90 days आमी 30 days कन्सिडर केल्यात आनी एवरी 30 days भितर आमी ही ताका परत सॅनिटायज करतले. आनी 2200 रजिस्टर आशिल्ले आमचे एट अ टायम धांवताल्यो. त्या टायमार 1200 सुमार. त्या कोण कोणाक घर वता, लग्न आसता, हें आसता तें आसता, कोण कंटिन्युअस बिजनेस करयना. पूण जेन्ना तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार कोविडाच्या टायमार जेन्ना एक म्हयनो आमी बंद आशिल्ले ताजे नंतर चालू करतकीर 150 ते 160 रुपया दिसा जाताल्यो. जरी ते आमकां परवडनाशिल्लें तरी सुद्दां आमी सिस्टम ऑन दवरिल्ली. ताजें कारण सुद्दां आसा, कित्याक टॅक्सी ही फक्त टॅक्सी ड्रायव्हराक फायदेशीर अशें न्ही. कोविडाच्या टायमार एमर्जन्सी भितर लोकांक खूब जाणां गरज पडटाली, कित्याक तेन्ना सिस्टमूच पयलीं खबर नाशिल्लें. लॉकडावन कित्याक केलो? लॉकडावन करपाचें मेन कारण आशिल्लें की कोवीड हें एक्चुली कितें हें गोवोरमेंटाक सुद्दां जागे एक्झॅक्ट खबर नाशिल्लें. आनी ते इतलें फाल्यां समज वाडलें जाल्यार लोक समज फाल्यां हॉस्पिटलां वचपाक लागले, तितली बेड रेडी नाशिल्ल्यो, तितले ICUs रेडी नाशिल्ल्यो. तशेंच त्या टायमार आमची सुद्दां एक अशी गरज पडली बी डेफिनेटली. म्हणून आमी कितें केलें, टॅक्सी बिजनेस चालू दवरिल्लो. टॅक्सी बिजनेस चालू दवरलो म्हणटा आमी आमचो हेल्पलायनूय चालू आशिल्लो. आनी हेल्पलायन चालू आसा म्हणटकीर आमी ऑलमोस्ट दिसता 6 ते 7 NGOक आमी हेल्प दिला कॉल सेंटराचेर, सो दॅट दे वील वर्क ऑन द ग्रावंड प्रॉपरली, आनी जें कितें हेल्प आशिल्लें तें आमच्या हेल्पलायनाचेर मेळटलें.